टॅक्सीकारांचो वाद आणि हल्ले जावपाच्या प्रकरणात भर पडत असात. आसगाव टॅक्सी ड्रायव्हरांचेर हल्लो केल्ल्यान दोघांचेर FIR नोंद झाल्या. आसगावच्या स्वप्नील वाघुले या टॅक्सी चालकाचेर घातक हल्लो केल्ल्यान हंजून पोलिसांनी उमेश आणि सागर हांचे आड FIR नोंद केल्या. हे घडणुकेचो फुडलो तपास चालू असा. एक पावणे दोनांक रातचो उमेश साठे हिणी कॉल केलो रातचो. सो हांवें तो कॉल रिसीव केलो आनी तो म्हणालो आपूण तुज्या गेटी कडेन येयला मातसो भायर येता का म्हणून. आनी म्हटलें विचारलें कित्याक म्हणून. ना मातसो यो म्हणालो. या कितक्याची गजाली पावणे दोन भायर यो म्हणून. सो हांव उठलो आनी म्हाका दिसलें काय कितें तरी इमर्जंसी आसतलें. एज हांवूय टॅक्सी ड्रायव्हर म्हाज्या गाडी आसा केन्ना रातची कितें इमर्जंसी आसता. म्हाका तेका दिसलें अशें कितें तरी रातची इमर्जंसी आसतलें. सो हांव उठलो आनी भायर येयलो. भायर गेटी कडेन पळयता जाल्यार ते रावलेले. थंयसर आसलो उमेश आनी सागर. हे दोग जाण उबे आसले. म्हाका तेणी पयलो थंय उमेशान फुडें येयलो आनी म्हाका एक पयली थापड मारले काडून. सो म्हाका पयली सांगूंक ना कितें जालां कितें जालां तें कांयच उलोवंक ना. येयलो तो पयली थापड मारले. ते पळोवन सागर येयलो सायडीकसून. तेणी म्हाका अशें फाटल्यान घडले आनी उमेश मारीत रावलो आनी सागरान धरून म्हाका सकयल आडो उडयलो जमनीचेर उडयलो. आनी उमेश म्हज्या असो छातीर बसून मारूंक लागलो. इतक्यान हांवें पप्पा पप्पा म्हणून उलो केलो हेल्पाक लागून. सो ते हे आयकून पप्पा येयलो भायर येयलो आनी ते उमेशाक आनी तांकां मातशें म्हाजे हेजे कडले सायडीक केले. सो हांवें तेंचे कडेन सुटका करून मातसो फुडें येयलो आनी बायलेक उलो केलो. सो मागीर येयली आनी बायल म्हजी येयली त्या स्पॉटार. हांगासर सकयल येयली गेटी कडेन हे मारता पळोवन. आतां म्हाका तेंच्यानी म्हाका सांगून आतां पप्पाक हे करूंक लागलो. म्हणजे ते आनी आंगार येताले म्हाज्या भितून. सो तो तेंकां हे करतालो तेका मारूं नाका मारूं नाका म्हणून. तो पप्पाक हे करता म्हणून हांव फुडें हे गेलो आनी आतां पप्पाक सोडोवपाक. तितक्यान तेंच्यानी परत म्हाका मारपाक चालू केलें. म्हाजे आंगार येवंक लागले परत. सो म्हाजे आंगार येता म्हणून बायलूय मदीं येयली सोडोवपाक. तिकाय धक्का हे केलो तेंच्यानी आनी फाटसून हाडून कितें रॉड मारले आनी पोवळे. आतां म्हाका हे दोळ्याचे हाला फाटल्यान टाके पडल्यान आनी पांय घेया. आनी सो तो छाती बी बसलेलो म्हटल्यार फूल पेन आहा. असो पुलिसांनी अरेस्ट केला. सो काल अरेस्ट केला तेंकां पुलिसांनी. म्हाका अशें मागीर आतां कळोन येयलें की हे खंयसर तरी बारान बसलेले पियोवपाक. थंय आनी 5-6 जाण आसले तेंच्या वांगडा. थंय कितें तरी म्हाजो टॉपीक येयला आनी त्या टॉपिकाचेर ते हांगा फुडें सरल्यान. सो येताना ते दोगूच येयला मात आनी अटॅक केलो. आनी तो सागर म्हणटा तो पयली म्हजे कडेन ड्रायव्हर आसलो गाडयेचे. सो तो ड्रायव्हर म्हणजे एक पर डेच्या हेचेर तेका हांव धाडटालो गाडये इतके ते. रातचे दोनांक न्हू एका फोन येयलो. एका दोनांक सुमार आनी म्हाका म्हणलो सकयल उमेश येयला आपल्याक आफयता. हांवें कित्याक आफयता तेका पयली विचार म्हटलें. तर ना म्हणू आलो. तेणी विचारलें का कित्याक काय म्हणून. तर मातसो यो म्हणू आलो. कामां कितें उलोवंक जाय तुजे कडेन. आपूण तुमच्या घरा भायर गेटी कडेन या म्हणून गेलो सकयल. सकयल गेलो ते मागीर कितें जालें. हांव भितरूच आहा न्हू. हांव ना तेचो फ्रेंड न्हू. कितें तरी म्हटलें काम गाडी ब्रेकडावन जाल्या कितें एमर्जंसी आहा म्हणून येयला समजलें. म्हणून गेलो पयलीं. वयता जाल्यार रोकडो 2 मिनटांनी म्हाका आफोवपाक गेलो. उलो मारूंक लागलो की ते आपल्याचे एटॅक करता म्हणून. हांव जर सकयल येता पळयता जाल्यार पप्पा तेका आडयतालो. हांकां एका तो मारतालो परत. हो सकयल गेलो पप्पाक काडून गेलो दिसता. तेन्ना एका परत मारपाक लागले. मागीर पप्पा काडपाक गेलो तेन्ना पप्पाक हेंच्यानी दुखलून उडयलो. मागीर तेका एका पुरो मारता म्हणून हांवूय गेलें सकयल धांवून. जाल्यार म्हाका दुखलून उडयलें तेंच्यांनी एक कडेन. मागीर तेचे तकलेर कितें तरी मारलें गाडयेंतले काडल्या. रोडूच कसो दिसता म्हाका तो रोडूच आसता. तकलेर मारलें आनी धांवलें गाडी स्टार्ट. मागीर हांवें मागीर पुलिसाक फोन मारलो आनी पुलीस येवन मागीर फुडली हे केले. एम्बुलंस येयली 108 मागीर हितून येयली ट्रिटमेंटाक बी. आतां तेच जाग्यार जर तेका कितें जाल्लें मर्डर बिर्डर जाल्लो कितें जालो. हांव कोणा कडेन पयतलें आसलें. हांव कोणाचें तोंड पयतलें आसलें म्हण हांव कितें म्हणटा. इतलेच म्हाजे कडेन रिक्वेस्ट आहा पोलिसां कडेन की हेची तुमी स्ट्रीक्ट एक्शन घेवपाची आनी तेंकां कडकशी कडक सजा दिवपाची की फुडें अशें घडोवंक जायना आनी कोणाच्या बाबतीत. राज्यात गुन्हा वाडत आसात. देखीक टॅक्सीकारांचो वाद हो वाद सोपोन सपना. अशा घडणुकांचेर खर कारवाई जावपाक जाय. कायदेही कडक करपाक जाय. ही काळाची गरज. गोवा 365 खातीर नितीक्षा गांवकार, मनीषा जाधव आनी सानिका नागवेकार.